गोयांत ह्या सप्तकांत 5 ते 17 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक मरण येवपाचो आंकडो हुस्क्याचो आसा. मंगळारा बाल दिसा 2 सामक्यो वायट घडणुको घडल्यो. डेंग्यूची लागण जावन वास्कोंतल्या एका 6 वर्साचे चलयेक मरण आयले, जाल्यार बेती बार्देस हांगा पडी घराचो जीर्ण जाल्लो खांबो आंगार पडिल्ल्यान 5 वर्सां पिरायेच्या चलयेक दुर्दैवी मरण आयले. बुधवारा देवूळवाडो पालयेच्या श्री वेताळ देवळाच्या फाटल्या वटेन आशिल्ल्या मैदानार व्हॉलीबॉल खेळटना विजेचो शॉक लागून गणेश लक्ष्मण टिळवे ह्या तरणाट्याक मरण आयले, जाल्यार बेरेस्तारा बेतूल हांगा नुस्तें गोरोवंक गेल्ल्या 11 वर्साच्या भुरग्यांक बुडून मरण आयले. 4 दिसांक फाटोफाट अश्यो 4 वायट घडणुको घडिल्ल्यान लोकां मदीं शॉकाचें वातावरण फाकलां. भुरगीं जेन्ना खेळपाक वता जावं कसल्याय कारणाक लागून भायर पडटा तेन्ना पालकांनी तांचे बरोबर वासपूस करून सुरक्षेच्या नदरेन तांची काळजी घेवप भोव गरजेची. भुरग्यांक मानसीक रितीन सुरक्षीत करपाची काळाची गरज आसा. पालक म्हूण तुमी तुमच्या भुरग्यांच्या संकश्टांत संवेदनशील आनी मोगाळ रितीन सातत्यान प्रतिसाद दिवन असुरक्षीत आसक्ती शैली आडवपाक मदत करूंक शकतात. पालक आपल्या भुरग्यांक सातत्यान प्रतिसाद दितात जाल्यार भुरग्यांक संकश्टांत कितें करचें तें कळटलें. तुमच्या भुरग्यांक खंयचेय परिस्थिती विशीं ते तुमचे कडेन उलोवंक शकतात हें कळयात. तुमच्या भुरग्यांक तांची सुरक्षिताय हो तुमचो पयलो हुस्को आसा अशी खात्री करून दियात. भुरग्यांची तोखणाय करात पूण विचार करून करात. तांची दुसऱ्या कडेन तुलना करूं नाकात. भुरगीं पालकां कडल्यान स्वता विशीं जें आयकतात तेंच तांकां खरें दिसता. भुरग्यांक स्वता विशीं बरें दिसपाक मदत करपाक जाय जाल्यार दुबळेपणा परस तांचे बळग्याचेर चड लक्ष केंद्रीत करचें. हाका लागून तांची वागणूक सुदारतली. तांकां मदत करप आनी मायेस्त कृतीन तांचो आत्मसन्मान आनी हेर बऱ्यो भावना निर्माण करप म्हत्वाचें. भुरग्यांक भुरगेपण अणभवपाक मदत करची. तांच्या आवडी निवडींचेर लक्ष दिवचें. तांकां परिपूर्ण जावपाक जबरदस्ती करची न्हय. तांकां मानसीकरित्या निरोगी आनी सुरक्षीत वातावरण दिवपाचो यत्न करुया. किशोर पिरायेची भुरगीं जाल्यार स्मार्टफोनाचो गैरवापर करतना दिसून येतात. कोरोना काळांत ऑनलायन शिक्षणा खातीर पालकांनी घेवन दिल्ल्या स्मार्टफोनाचो वापर ते गेम खेळप, व्हिडिओ तयार करप, रिल्स तयार करप, सोशल मिडिया, यूट्यूब, वेब सिरीज पळोवपा खातीर करतात. एकूणच विद्यार्थ्यांच्या हातांत आशिल्लो स्मार्टफोन हो शिक्षणा खातीर उणो आनी हेर गजालीं खातीर चड वापरप जाता. हो स्मार्टफोन पयलीं भुरग्यां कडेन दिवप बंद करपाक जाय. भुरग्यां वांगडा प्रँक वतांची फकाणां करतना पालकांनी जतनाय घेवपाची गरज आसा. भुरग्यांची फकाणां वतांचेर प्रँक करचे पयलीं पालक एक महत्वाची गजाल विसारतात. पालकांनी भुरग्यांचे तकलेर तांतयां फोडपाचो व्हिडियो सद्या सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जाला. ह्या व्हिडियोंतली चडशीं भुरगीं 5 वर्सां पिराये सकयलीं आसात. तांचे तकलेर अचकीत तांतयां फुटिल्ल्यान तांच्यो विंगड विंगड प्रतिक्रिया पळोवपाक मेळटात. हातूंत दुखप, अजाप जावप, व्हडान रडप वा पालकांक दुखलप, मारप अशा प्रतिक्रियांचो आस्पाव आसा. पालकांक ही जरी फकाणां कशी दिसली तरी चडशा भुरग्यांक ही सामान्य अशी प्रतिक्रिया जावन आसा. अशा प्रँकाचेर ती हांसपाक शकनात. भुरग्यां मदीं ट्रस्ट इश्यूची समस्या वाडपाक शकता अशें बाल मानसशास्त्रांतले तज्ञ म्हणटात. खुबशा भुरग्यांक विनोदी भावना समजना. भुरग्यां कडेन अशें प्रँक केल्यार तांचे पालकां कडेन आशिल्ले विश्वासाचे नाते बदलपाक शकता. तांचो पालकांचेर आशिल्लो विश्वास उडूंक शकता. तशेंच भुरग्यांक परत आपल्या वांगडा प्रँक जायत काय हो भंय सतायता. ताका लागून पयले फावट जर प्रँक एक मजा कशी दिसता जाल्यार तो भुरग्यां वांगडा करप धोक्याचो थारूंक शकता. ह्या सायलेंट किलर कडल्यान भुरग्यांक वाटोवपाची जापसालदारकी पालकांनी तशेंच सरकारान घेवप गरजेची आसा. ह्या अभ्यासाक लागून थळाव्या लोकांक आनी सरकाराक परिस्थितीची गंभीरताय समजून घेवपाक मजत जातली अशी आशा बाळगिता. गोमतक टीव्ही खातीर संजना हंजुनकर.